मोगाच्या बाब म्हणून आमी ही मेसेज पळयतलो दुसरो पार्ट सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड सो स्वर्गीचे राज सगळ्यांच्यान पयलें आनी मोगाच्या बाब म्हणून आमी पळयतले आयज वंडरफुल मेसेज जावन आसा आनी सिरियस मेसेज एज वेल आमी खरेंच स्वर्गीच्या राजान भितर सरलेले आसा काय ओ आमी आजून पासून भायल्यान आसा स्वर्गीच्या राजांतले भायल्यान आसा आनी देवचा डिसिवर जावन आसा मोगाच्या बाब म्हणून तूं सरो ना जाल्या पासून तुज्या मोतीन घालतलो तूं खरेंच स्वर्गीच्या राजान जियेता म्हणून तूं किंगडम ना जाल्या पासून देवचा तुज्या मोतीन घालतलो बाबा तुवें कितें केलां म्हूण रिलिजनाचें चर्चीन जेलां म्हूण बॅप्टिजम जेलां म्हूण साल्वेशनचे प्रे केलां म्हूण एका लागून तूं किंगडमान भितर सरला हे भाशेन मोतीन घालतलो मोगाच्या बाब म्हणून देवचार इन ऑर्डर टू डिसीव पीपल आनी आयच्या दिसाक आमी हें शिंगतले मोगाच्या बाब म्हणून किंगडम म्हणटा पळय तें हांव पळयता सकाळ एके बायले कोणा उलयतना मोगाच्या बाब म्हणून एकलो दादलो ताका सांगतालो खंय मोरोन कोण एक पाड मेल्या म्हणटोच मागीर मनशाचो पिठो जातलो म्हणजे सीज आनी आनी कांय ना पनिशमेंट ना तूं तुजो पिठो म्हणजे तूं आनी आजचें ना यू आर आउट ऑफ सीज म्हणजे तूं आनीक नाचचें ना मेल्या म्हणटो तूं काबा तुजो पिठो आनी ही जावन आसा देवचाराची लाय जावन आसा ओडती लाय जावन आसा मोगाच्या बाब म्हणून आनी असलो लोक चर्चीनी आयज भितर भरलेलो आसा मोगाच्या बाब म्हणून आनी ताका लागून आमी शिडूक रावपाक जाय एंड ऑफ द टायमार जेजून सांगलेलें आसा सोत्राय देव तुमकां कोण होटोयना जावपाक भायलो लोक तुका आनी म्हाका होटोवपाक ना मोगाच्या बाब म्हणून हांव पळयता भायलो लोक आसा ऑन बाळती तांकां देवाची कांय खबर ना पूण एंड टायमार जो लोकांक होटयतलो लोक चर्चींतलो प्रिचर पास्टर सो कॉल्ड बिलिवर्स एकामेकाक फटयतले म्हणलेले आसा मोगाच्या बाब म्हणून चर्चींतलो लोक एकामेकाक फटयतले म्हणलेले आसा आनी आमी पळयता मोरोन कोण मनिसाचो गोबर जाता ना बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 20 आनी वर्स मोगाच्या बाब म्हणून तुमी 10 आसा जाल्यार थिंगा आमी वतले द डेवल दॅट डिसीव देम कास्ट इनटू द लेक ऑफ फायर एंड ब्रिमस्टोन वेर द बीस्ट एंड द प्रॉफेट आर हांव पळयता फॉल्स प्रॉफेटाक आनी एंटिक्रायस्टाक हेलान उडयलेलो लेक ऑफ फायरान उडयलेलो ते आजून पासून थिंगाच आसा म्हणटा दे आर एंड शाल बी टॉर्मेंटेड day and night forever and ever and ताका लागून मोगाच्या बाब म्हणतो once the person die एक पाट मनीस मेला म्हणटोस मनीस काबार जायना तो forever जियेता मोगाच्या बाब म्हणतो जियेचून जेजून सांगला then they shall go eternal punishment forever आनी हे भाशेचो लोक चर्चीनी येयलेलो आसा मोगाच्या बाब म्हणतो आनी आमी शिडूक रावपाक जाय एंड ऑफ द टायमार कित्याक आयच्या दिसाक हांव सांगतलो देवचार कसो मनशांक धाडटा आनी हटयता चिंता तेवूय किंगडमान आसा म्हूण एक्चुअली ते किंगडमाच्या भायर आसतना पासून ताका लागून आयच्या दिसाक आमी पळोवया मोगाच्या बाब म्हणून आमी आमच्या काळजाचेर ट्रस्ट जावचें न्हू डोंट ट्रस्ट युअर हार्ट बायबल सांगता वन फू ट्रस्ट इन हिज ओन हार्ट इज अ फूल जेरेमिया सांगता हार्ट इज डिसीटफुल एंड डेस्परेटली विकेड You have to trust only the word of God, my friend. आनी आमी पळयता जेसू हिंगा उलयता जशे बान आसले आयज वंडरफुल जेसू उलयता मोगाच्या बाब म्हणून ह्या लोकांक कोणें लोकांच्या मतीन कितें आसलें ते रावताले मिसाय येयला म्हणटोच कितें हाडटलो प्रॉस्पेरिटी पीस हेल्थ एंड वेल्थ ब्लेसिंगां पयशे मॅटेरियल थिंग असले हाडटा म्हूण ते रावताले मोगाच्या बाब म्हणून आनी ते कोट कोत्ता सबार पावटीन देवान सांगून दवरलेलें आसलें ड्युट्रोमनी 8:18 बट रिमेंबर द लॉर्ड युअर गॉड फॉर इट इज ही हू गिव द एबिलिटी ऑफ पावर टू गेट वेल्थ ऑर प्रोड्यूस वेल्थ असले सबार ते कोट कोत्ताले मोगाच्या बाब म्हणून आयज जसो सबार लोक कोट कोत्ता बायबलाची वस आपणाक जाय ते भाशेन कोट कोत्ता देवान सांगलेलें आसा म्हाका उलोवंक मात जाल्यार हांव तुका आयकतलो हील कोत्तलो ब्लेस कोत्तलो प्रॉस्पेक्ट दितलो एक्झॅक्टली इस्रायलचो लोक हे भाशेन कोट कोत्तालो मोगाच्या बाब म्हणून बायबलाची वर्डिंगां वसी आनी होले वसी जेवण ते सजमताले देवान ही ग्रेसकाय आमकां दिलेली आसा
आणि जेन्ना मिसाय येतलो तेन्ना आमकां व्हड ती ब्लेसिंगां दितलो. मिसाय when the Messiah is going to come, he will bless the whole world. हे ताच्या मोतीन पिक्चर असलें मोगाचें बाब म्हणून. आनी जेजू येवन तांकां करेक्ट कोत्ता. तेकाच ते सजमतले जेजू फुड्यान येवप म्हणजे जेजू आमकां जायती गिरेस्तकाय दितलो ह्या संवसारांतली. आनी जेजू तांकां करेक्ट कोत्ता मोगाचें बाब. जीसस इज रिब्युकिंग देम. कितें म्हणटा? 6 chapter 6 Matthew chapter 6 verse 19, lay not up for yourself the treasure upon the earth. तुझे कडे संवसारान बांदून दवरी नाका. पूण तो कितें म्हणटा? verse 20, but lay up for yourself treasure in heaven. तुझे सगळी गिरेस्तकाय, तुझे मायंड, तुझे सगळे कडे स्वर्गार आसूं दी, न संवसारान. आनी जेजू तांकां करेक्ट कोत्ता मोगाचें बाब म्हणटा. रॉंग थियोलॉजी, फॉल्स टिचींग जे शिकलेले आसा ते फार्सियांक कोच्च्यान. आनी आयजूय प्रिचर मोगाचें बाब म्हणटा हेच भाशेचे प्रीच कोत्ता. तूं जेच्या फुड्यान येवतलो तुका ब्लेसिंगां मेवतलीं, पयशे मेवतले, थोड्याच्या घरान पासून पयशे जाता मोगाचें बाब म्हणून. तुमी कोणे आयकलां आसतलें, कोणाचे घरान जाता, आलमारीन जाता, बोल्सान जाता, पयशे जाता. आनी एक्झॅक्टली देंवचार असलें ऑफर कोत्तालो जेजूक. तूं म्हाका नमस्कार कोत जाल्यार तुका हांव संवसारांतलें सगळें दितलो, दोबाचो दितलो, ग्लोरी दितलो. पूण जेजू हिंगा सांगता तुजी म्हणटा तिजोरी तुजे ट्रेजर म्हणटा हिंगा बांदून दवर नाका. आनी लिसन मोगाचें बाब म्हणून जेजून एका मनशाक सांगलें. ताच्या मोतीन रॉंग पिक्चर आसलें अबाउट द किंगडम. आनी तो जेच्या फुड्यान येवन सांगता गुरुजी हांवें कितें करूंक जाय? सासणाचें जिबी जोडटलो जाल्यार वो स्वर्गार वयतलो जाल्यार. आनी जेजू ताका सांगता अमकें अमकें कर, अमकें अमकें कर. पूण तेका लागीं जेजून ताका सांगलें पळय तुजे लागीं दुडो आसा ते सगळे गरीब साफर जाता, दुकान आसा, तांकां पयशे ना, गिव टू देम. आनी हें म्हणटा तेन्ना तेका घडोवना म्हणटा बायबल सांगता. आनी तो बरो ग्रीव जालो. त्याच्या जिवितान कितें आसलें? पयशे नंबर 1 जावन बसलेले आसले. पूण ताका खबर नासलें हे पयशे आपणाच्या जिवितान देव जावन बसलेलो आसा म्हूण. जसो आयच्या लोकांक मोगाचें बाब म्हणून तो खबरूच ना हे पयशांची आस, हे संवसाराची आस देव जावन बसलेली आसा म्हूण. तेका लागून मोगाचें बाब म्हूण जेजून हिंगा सांगलें. Luke chapter 18 verse 25, for it is easier for a camel to go through the needles of ice than for a rich man to enter into the kingdom of God. ऊंट पासून म्हणटा येद व्हडलें ऊंट आमी पळयता सुयेच्या बुरकांतल्यान वयतले म्हणटा जेजू. मोगाचें बाब तुमकां खबर आसा जेजू एक्झॅक्टली ती सुयेची खबर उलयतालो. धाकटी सुई. जेजू म्हणटा येद व्हडलें ऊंट. ऊंट केदें व्हडलें आसता मोगाचें बाब म्हणून. व्हडलें आसता. जेजू म्हणटा ऊंट वयतलें. पूण ग्रेस मनीस सर्गीच्या राज्यांत भितर सोदचें ना. आमी पळयता गिरेस्तकाय बॅड न्हय मोगाचें बाब म्हणून. दुडू आमकां जाय, गिरेस्तकाय आमकां जाय. पूण जेन्ना देवाक सोडून एक गिरेस्तकायक तूं हेंग मागता, गिरेस्तकायचो मोग तुका लागलो, असो तुका लागला, तितूंतलो तुका भायर काडपाक मोगाचें बाब म्हणून हाली देव जावो. कित्याक जेन्ना मनशाक कसलो असो लागता पयशांचो, ही इज अ स्लेव इनसायड. आनी तेका लागून आमी पळयता मोगाचें बाब म्हणून एक दीस रीच मॅन हेच भाशेचो चिंतालो. दुडू आसप म्हणचें, गिरेस्तकाय आसप म्हणचें, देवाचें ब्लेसिंग म्हज्या घराब्यान. आनी बायबल सांगता हे रीच मॅनाक सगळें आसलें. दिस रीच मॅन हॅव ऑल थिंग द वर्ल्ड ऑफर. आनी ही प्रॉब्ली थॉट आनी तो चिंतालो देवान म्हाका दिला गिरेस्तकाय, 2-3 घरां, जायते पयशे, जायती बाटां म्हाका दिलेली आसा. प्रेज गॉड. पूण त्या बाबड्याक खबर नासली तेजी इटर्निटी कितें तें. आनी एक दीस मेलो म्हणटा. आनी तो मोरोन कोन्न मोगाचें बाब म्हणटा सर्गीच्या राज्यान भितर सरवना. खूंय गेलो? इफेन्नान म्हणटा पळय थिंगा गेलो. किवचे आनी बोबाड मारपाक रात आनी दीस. He went in hell forever and ever. आणि मोताना त्याने कांयच हरोवना मोगाचें बाब म्हणून. He took nothing. कित्याक लागून? कित्याक देव त्याच्या जिवितान केन्ना नंबर 1 जावना. देवाक त्याने केन्ना सोदूना. त्याने एग्जाम करूना आपूण खरेंच देवाच्या किंगडमान आसा वो ना तो. आनी आयज आमच्या जिवितान हेंच घडलेलें आसा. मोगाचें बाब म्हणून तुवें एग्जाम केल्या, तूं खंयच्या किंगडमान भितर सरला पळय तो, तूं खरेंच देवाच्या किंगडमान जियेता वो ना तो. आय विल टेल यू
ह्या संवसारान मोगाच्या बाबा उणेचे 7 दोरी आसा. There's a 7 type of sea or more. 7 तरेचे दोरी आसा. एटलांटीक ओशन, इंडियन ओशन आनी हुंयचो ओशन, रेड सी, डेड सी. ह्या सगळ्या दोरयान तूं न्हावलो जाल्यार पासून उदक हुंयच्या पास्टरान तुका व्हरोन बॅप्टिझम पासून दिलो जाल्यार त्या उदकांनी डेड सीयान, एटलांटीक ओशन, इंडियन ओशन आनी हुंयच्या ओशनान हितून सगळ्यान तूं न्हावलो जाल्यार बॅप्टिझम पासून जेव जाल्यार आय विल टेल यू, यू स्टील डाय इन युअर सीन अँड गो स्ट्रेट इन हेल. एज लॉंग होली स्पिरीट तुका कन्विक्शन हाडूना जाल्यार, एज लॉंग होली स्पिरीटान तुका गिल्टी करूं जाल्यार भितर जेजून तें सांगलेलें आसा, पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तो मनशाक गुन्यांवकारी करतलो म्हणलेलें आसा, गिल्टी करतलो म्हणलेलें आसा. आनी रिच मॅनाक खबरच ना मोगाच्या बाळपणांत आपूण किंगडमाला आसा वो ना. तो द रिच मॅन डू नॉट नो वेदर ही इज इन द किंगडम और नॉट, बट ही थॉट. पूण तो चिंतालो अब्राहामाचो आपूण पूत देखून, आमी इस्रायलाचे देखून, आमी कितें तोरा आसता देखून, सिनेगान वयता देखून, फेस्तां करता देखून, सबात पडटा देखून, लॉ आसता देखून, तोरा आसता देखून, ते जाण आसले मोगाचे बाबा आमी 100% स्वर्गार वयतले. आनी हेच घडये तुवें आयज केलां जायत. बायबल आसता म्हूण, बॅप्टिझम जेयला म्हूण, आनी कितें केलां म्हूण तूं स्वर्गार वयतलो. माय फ्रेंड, दिस द ग्रेट मिस्टेक. दिस डेंजरस जावन आसा मोगाचे बाबा. एज लॉंग तुज्या लायफाचें साल्वेशनाचें एग्जाम करूं ना जाल्यार. लिसन मोगाच्या बाबंदू, जेजून कितें म्हणलां, जेजू तांकां करेक्ट कोत्ता. हांव ह्या संवसार येयला ती अर्थली ब्लेसिंगां दिवपाक न्हय, मॅटेरियल ब्लेसिंगां दिवपाक न्हय, पूण सर्गीची जी तुका जाय, फॉरगिवनेस, सेंटिफिकेशन, जस्टिफिकेशन, हें तुका जाय सगळ्यांच्यान व्हडतें. आनी जेजू सांग कोता मोगाच्या बाबंदो, ह्या संवसाराची ब्लेसिंगां पासून दिली जाल्यार तुका, पूण जरी तर तुका सर्गीची ब्लेसिंगां देवान दिवना जाल्यार, बापान म्हज्या दिवना जाल्यार, फॉरगिवनेस तुका दिवना जाल्यार, जस्टिफिकेशन दिवना जाल्यार, सेंटिफिकेशन तुका दिवना जाल्यार, देवान तो तुजें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर बरोवना जाल्यार, ही अतली बिलियस ब्लेसिंगां वील वेस्ट ऑफ टायम. जसो तो रिच मॅन हेलान गेलो सांडून सगळें अतली ब्लेसिंगां, यू वील गो सेम वे. आनी तेका लागून जेजू तांकां सांगता, नो मॅन कॅन सर्व द टू मास्टर, फॉर either he hate one and love other, or else he will hold one and despise. जेजू सांगता, देव तुज्या जिवितान नंबर 1 जावपाक शकता, ओ पयशे ग्रेस काय तुज्या जिवितान नंबर 1 जावपाक शकता, जेजू म्हणटा. आनी तेका लागून मोगाचे बाबून आमी पळयता, जेजू म्हणटा, कित्याक तुमी चिंता, कितें हातोले हाल्या, कितें आंडयेन आसतलें हाल्या, कितें आमकां मेवतलें पिवपाक, कशें आमी न्हेसतले, हें सगळें तुमी कित्याक चिंता काय जाता. कोणाक सांगता, आपल्या शिसांक, लोकांक, जो ताका आयकतालो पळय ताका. आनी जेजू म्हणटा, कितें हातोलें, कितें जेयतलें, हें कोण सोदता. वर्स 32, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 32 कितें म्हणटा, For after all these things do Gentiles seek. हे कोण जावन आसा सोदता पळय तें हाल्याच्या पर्वाचें, हे संवसाराचें मॅटेरियल सोदता ती कोण जावन आसा, ओन भारती म्हणटा जेजू. बिलीवर हरो देवाक वळखता तो मोगाच्या बाब म्हणटा, हें सोदिना म्हणटा. वय आमकां गरज आहा, पूण गरज आसा तेन्ना कितें आमी मागणें करूंक जाय. आनी देव आमकां आपणाचो वील आसा जाल्यार तें आमकां दितलो मोगाच्या बाब म्हणटा. इफ गॉड इज वील फॉर अस टू गिव, then God is going to give us. पूण जेजू म्हणटा, हे जेंटलांच्या भाशेन तुमी जायनाका. तेका चिंतना जावन आसा, हालें कितें जातलें, कितें नेसतलें, कशीं बाटन घेतलीं, कशीं घरां घेतलीं, हे सगळी मोत म्हणटा कोणाची, नो बिलिव्हराची मोगाच्या बाब म्हणदो. जी मॅटेरियल जो सोदता तो मनीस जावन आसा जेजू ऑन बाळती. आनी हुंयचो पास्टर तुका सांगता जायत मोगाच्या बाब म्हणदो, जेच्या फुड्यान येवं जाल्यार तुका पयशे मेवतले, हें मेवतलें, तें मेवतलें. ओ पास्टर जावन आसा, ओ प्रिचर जावन आसा, ऑन भावार्थी जावन आसा जेजूक ओळखना आहलो मनीस. तुम्ही पळयलां आपोस्तलांक कितें मेवलां, तेका कांयच मेवना. पत्तें जाल्यार ते सांगता, आमकां संवसाराच्या लोकांनी कोयर कसो केलेलो आसा, आमकां घरां ना, दाद ना, आमकां नेसोक ना, संवसारान आमकां मारल्या, लेखल्या, लेखुना, धांवडायल्या, आंगोस पासून ना म्हणटा पॉल घालपाक. आनी तेका लागून मोगाच्या बाब म्हणटा,
जेजू म्हणटा तुजो बाप जाणाय तुका जाय म्हणून. बापाक खबर आसा तुका हाल्यांचे कितें प्रोवायड करूंक जाय तें, पूण तूं ताचेच दोडो दवर. आमी केन्ना पळयता आमच्या घरान सुणी आसता वा माजरां आसता, ती मोगाच्या बाब केन्ना तुज्या हाट भोंवता. कित्याक लागून? कित्याक ती जाणा आपणाचो धोनी आपणाक जेवण घालतलो म्हूण, प्रोवायड करतलो म्हूण. तेच परी जेजू म्हणटा तुजो ट्रस्ट खाली देवाचेर आसूं दी आनी देव तुका प्रोवायड करतलो मोगाच्या बाब म्हणून म्हणटा. लिसन मोगाच्या बाब म्हणटा, इस्रायलचो लोक जेन्ना विल्डरनेसांत आसलो, मोगाच्या बाब तुमकां खबर आसा असल्या विल्डरनेसांनी हार्ड जावन आसा उदक मेवपाक, बट देव तांकां उदक प्रोवायड करतलो. देव तांकां प्रोवायड करतलो मोगाच्या बाब उदक, जेवण, माना 40 वर्सां ताचे कपडे पासून पिंजवना म्हणटा. न्हय म्हण ताच्या पांयां चलोन चलोन सुजोवना पासून म्हणटा. ओ पांयाचे आणू पासून झरोवना म्हणटा मोगाच्या बाब म्हणू. आनी ताका लागून बायबल आमकां सांगता साम्स 136:25 who give food to all flesh. कोण दिता जनवरांक सगळें जेवण? कोण दिता मोगाच्या बाब म्हणून? देव. देव जावन आसा हांकां दिता मोगाच्या बाब म्हणून. इतल्या जनवरांक जेवण जाय. इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन. He gave to the beasts his food. हे सगळे जनवरांक जे कितें जाय तितलें देवान तांकां प्रोवायड केलां आनी देव तांकां पोसता, देव तांकां प्रोवायड करता. आनी ताका लागून जेजू तांकां 2 एग्जाम्पल दिता. कसलो तो? हे शेवण्याचे नदर मारून पळया म्हणटा. शेवण्याचे दोडे लायात. जेजू म्हणटा ती रोयना, जशें आमी शेतां रोवता बियां ते भाशेन ते रोयना. न्हय म्हणटा कातोन ना. ओ ते भरून बियां ओ कितें जेवण भरून तेंच्या लागीं फ्रीज ना. जशें आमच्या लागीं फ्रीज आसा, जशें आमच्या लागीं सबार आसा मोगाच्या बाब म्हणून दवरपाक प्रोवायड करपाक हाल्याच्या परवाचें सबार जाण कडेन 2 आसा फ्रीज, 3 आसा. पूण शेवण्याक म्हण तसलें ना. फ्रीज ना, कितें दवरपाचें ना, ते कोणें लावपाकूय जायना बियां. पूण जेजू सांगता म्हजो बाप हेवनली फादर फीड देम. कोण ताका बरयता? लिसन मोगाच्या बाब म्हणून वंडरफूल वर्स जावन आसा ही. बाप म्हणटा ताका बरयता. जसो एका धाकट्या भुरग्याक आपली माय बरयता, तेच परी बाप म्हणटा जो कोण ताचो पूत आसा धुवो आसा ताका बरयता, प्रोवायड करता, ताका राखता. कित्याक तो ताचो भुरगो देखून. आर ई नॉट मच बेटर दॅन दे? तुमी कितले व्हडले जावन आसा शेवण्याच्यान उड. जर तो देव एका बरयता जाल्यार, देव तांकां प्रोवायड करता जाल्यार मोगाच्या बाब म्हणून तुमकां तो कितलो प्रोवायड करचे ना कांय जाता मोगाच्या बाब म्हणून. हॅव यू सीन माय फ्रेंड देवाची ग्रेस कितें ती. आनी ताका लागून जेजू आनी एक एग्जाम्पल दिता. पळयलां तुमी सलमान? येदो व्हडलो किंग, व्हडलो किंग जावन आसा सलमान. आनी ताच्या लागीं इतले पयशे आसले, इतलो पावरफूल सलमान जावन आसा. पूण जेजू कितें म्हणटा? तुमी नेसणा पासत तुमी कित्याक चिंता? चिंतून पळया. ही फुलां शेतांतली काय बरी दिसता ती न्हय? कितल्या सोबीत देवान ताका रंगयलेली आसा. God has completely, my friend, designed this flower wherever you see, my friend. सबार फुलां आसा जी आस दिता, पोरमोल दिता. सबार जाणचो फुलांचो कलर जावन आसा, कितल्या सोबीत जावन आसा. आनी जेजू म्हणटा कितें पळयना तुमी? हाव दे ग्रो, कशी ती आडटा ती. कास्तीक करना आनी कितेंच करना आपणाक न्हेसोवपाक ती फुलां. पूण कितें म्हणटा? And yet I say unto you that even Solomon in all his glory were not arrayed like one of these. Solomon कोण इतल्या पयशे पासून आसून हे फुलांक पळय देवान नेटयल्या कलरान आनी डिजायनान, सलमा कोणें केन्नाच घडोवना म्हणटा मोगाच्या बाब म्हणून. सी माय फ्रेंड, तुका पळयलां हितून कितें डिफरंट आसा तें? जें देव करता पळय तें केन्नाच मनशा कोणें घडोवना मोगाच्या बाब म्हणून. जे देवान जे केलेलें आसा लायफ दिवपाक, आयज पळयता सायन्स सबार वस्तू करता मॅटेरियल घेवन, पूण कांय नासतना ते कोणें कितेंच करपाक जायना. मनशाक मेलो जिवो करपाक जायना, रगत ते कोणें प्रोड्यूस करूंक जायना उदकाचे पासून. ताका लागून दुसऱ्यांनी रगत दिवपाक जाय एकामेकाक. पूण जेजू कितें म्हणटा? इवन सालमा कोणें पयशे आसून हे फुलांच्या भाशेन ते कोणें केन्ना न्हेसोंक जावना. इतल्या व्हडली तो देव हे फुलांक न्हेसयता जाल्यार तुमकां तो कितलो अदीक न्हेसोवचें ना.
कितल्या ओदीक तो प्रोवाइड करचे ना, कितल्या ओदीक तो ही फुलां आयज आसा आनी हाल्यां काडून उज्यान उडयता. हेका तर देव बरो प्रोवाइड करता जाल्यार तुमकां तो कित्याक तो प्रोवाइड करचो ना? तुमचे हुस्के कित्याक? जेंटलांचे भाशेन हाल्यां कितें खातले, परवां कितें खातले, न्हेसतले ना म्हणटा जेजू. जेजू म्हणटा तशें चिंत नाका. आणि पॉल कितें म्हणटा मोगाच्या बाबा, लिसन पॉल कितें म्हणटा पळय ते फिलिपियन 4:19, बट माय गॉड सप्लाय ऑल माय नीड अकॉर्डिंग टू कितें, अकॉर्डिंग टू हिज रिचीस. म्हजो देव म्हाका सगळें प्रोवाइड करतलो जरी तो तेजो वील आसा जाल्यार. पूण जेंटल कितें जावन आसा, कास्तीक करता, ओन बाटी कितें करता, कास्तीक करता आनी फोर्सान जायना जाल्यार पासून कामां करून घेता. आमी पळयता थोडे जाण जायना जाल्यार पासून ब्रायब दिवन कामां करता, जायना जाल्यार पासून. पूण जेजू म्हणटा तांचे भाशेन तुमी जायनाका. तुमी डिफरंट जावन आसा. यू आर डिफरंट. यू आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. यू आर द चिल्ड्रन ऑफ द किंगडम. You should be different from the ungodly people. आणि ताका लागून मोगाच्या बाब म्हणू, तुमकां एक खबर आसतली एक हिस्टोरी ओल्ड टेस्टमेंट. जेन्ना एक बाय रिणान आसली आनी ती एलिशा प्रोफेताच्या फुड्यान येता. तुमी घोडे आजला आसतली ही स्टोरी. आनी ती कितें म्हणटा, 2 Kings chapter 4 आख्खी स्टोरी आहा. आनी एलिशा प्रोफेताक सांगता तुजे लागीं कितें आसा. ते म्हणटा धाकटेच कितें आसा, तेलाची पोट आसा. आनी एलिशा प्रोफेट म्हणटा हाड सबार शेजाऱ्याच्या फुड्यान वच आनी सबार आनीक हाड, वेसल हाड, कांशे हाड आनी कितें हाड. लिसन माय फ्रेंड, ती बायल कितले गरीब आसली, ताच्या लागीं हारीक करपाक रीण नासलें. आनी ताचो क्रेडिटर येवन येवन दारार मारतालो. आनी शेकी ती देवाच्या मनशाच्या फुड्यान येयली तेन्ना तेणें सांगलें हाड म्हणटा सगळीं वेसलां तुज्या घरांतलीं खुंयच्या शेजारांतलीं आनी तेल ओतोत रावत. आनी मोगाच्या बाबणी इल्ली ही बाटली ओ इल्लें हें पोट इल्ले तेलान मोगाच्या बाबण तेजी सगळीं वेसलां बोरोन वतोंक लागलीं तेलाची. आनी तेकाच लागून पेद्रू सांगता आपल्याच्या चिटीर, कास्टिंग ऑल युअर केअर अपॉन हिम फॉर ही केअर फॉर यू. तुजे सगळे बरो कॉस्ट आनी दुमाळे जेजूचेर घाल, तो तुका केअर घेवपाक जाणा मोगाच्या बाबण तो. आनी तेका लागून जेजू सांगता, सीक द किंगडम ऑफ गॉड, बट सीक ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. सगळें तुका देव प्रोवाइड करतलो म्हणलेलें आसा. लिसन मोगाच्या बाबण, आय विल टेल यू. जेन्ना ते पावटी आमी शिकलेले आसा सीख, आनी आयच्या दिसाक मोगाच्या बाबण आमी शिकतले किंगडम. किंगडम मोगाच्या बाबण तो बायबलाचे जायते भाशेन किंगडमे आसा. एंटिक्रायस्टाची किंगडम आसा, देवचाची स्पिरिच्युअल किंगडम आसा, एंटिक्रायस्टाची फिजिकल किंगडम आसा. ह्या संवसारान देवाची किंगडम आसा, किंगडम ऑफ गॉड, किंगडम ऑफ हेवन. तशीच अर्थली किंगडम आसा, ताका म्हणटा मिलेनियम. जेजू ह्या संवसारान येवन 1000 वर्सां करतलो. उपरांत मोगाचे बाबण दो आनी किंगडम आसा, इटर्नल किंगडम. पूण आयच्या दिसाक आमी पळयतल्या दुसरी किंगडम जावन आसा स्पिरिच्युअल किंगडम म्हणटा पळय ती. आनी ताका लागून जेजू सांगता पयलें सोद स्वर्गीचें राज, म्हणजे देवाक पयलो सोद, ताचो रूल तुज्या जिवितान पयलो सोद म्हज्या भावबणान म्हणटा जेजू. देव तुज्या जिवितान नंबर 1 जावं दी, ताचे कायदे, ताचे रूल. आनी पळय आमी पळयता केन्ना तुमकां खबर आसतली मोगाच्या भावबण तूं केन्नाय हुंयचो मनीस घेराक वयता, वेरेवर द पर्सन गो टू वॉर, इफ ही इज अ सोल्जर. आमी पळयता इवन मिनिस्टर पासून ताका कोण प्रोवाइड करता सगळें, घर बार जेवपाक ताका सॅलरी गव्हर्मेंट. आनी सोल्जरांक मोगाच्या बाबण कोण प्रोवाइड करता, गव्हर्मेंट करता. न्हेसपाक जेवपाक खावपाक सगळें. पूण ताणें कितें आसूंक जाय, ही मस्ट बी इन कॅम्प. तो सोल्जर जाल्यार कॅम्पान आसूंक जाय. उपरांत गव्हर्मेंट ताका प्रोवाइड करता. तेच परेन जेजू म्हणटा पयलो देवाचो गव्हर्मेंट सोद, पयलें ताचे राज सोद, ताचे रूल सोद, ताका सोद. आनी देव तुका जाणा उपरांत कितें करपाक जाय, तो कसो प्रोवाइड करपाक जाय. एंड हीज रायचियसनेस, सीक द किंगडम ऑफ गॉड एंड हीज रायचियसनेस, ताची प्रमाणीकपण न्हू तुजें.
आनी आयच्या दिसाक आमी किंगडम म्हणटा तें उतर पळयतले मोगाचे बाब बंधू. आमी पयलीं सांगलेलें आसा जायते तरेचे किंगडम आसा बायबलाचेर. अर्थली किंगडम आसा, हेवनली किंगडम आसा, इटर्नल किंगडम आसा. आनी आयच्या दिसाक आमी पळयतले जेजून कसली किंगडम तो जेवन येयलो. ते रावताले मोगाचे बाब बंधू. जेन्ना जेजू जेवन येतलो तेन्ना तो फिजिकली किंगडम जेवन येतलो इस्रायलाक, पूण ते भाशेन येवना. आनी ताका लागून सगळ्यांक ताका मिस अंडरस्टँडिंग मेवले मोगाचे बाब म्हणटा एक किंगडमीची खबर. मरण कोण पासून विचारता सोम्या तूं आतां इस्रायलाक किंगडम तूं इस्टॅब्लिश करतलो. आनी जेजू म्हणटा तुमकां कित्याक पडलां. बापान हे टायम आनी घडये आपल्याच्या भितर दवरलेले आसा, पूण तुमी तुमचेर पावर देंवन येतलो तो पवित्र आत्म्याचो. ह्या पवित्र आत्म्याच्या पावरान यू गो टू प्रीच द गॉस्पल. डोंट वरी अबाउट द किंगडम. God will going to establish his kingdom in his own time. आनी ताका लागून मोगाचे बाब म्हणटा आयच्या दिसाक आमी पळयतले दोन तरेचे किंगडमी. आनी मोगाचे बाब म्हणटू तूं हाली एकेच किंगडमीन आसूंक शकता, आदर देवाचे किंगडमीन ओ देवचारचे किंगडमीन. हे दोनाच भितर तूं आसूंक शकता. आनी देवचाचे किंगडमान तूं आसा म्हूण तुका खबर पासून आसूंक शकना मोगाचे बाब बंधू. आनी आयच्या दिसाक हांव दाखयतलो मोगाचे बाब बंधू सभा लोक जो देवचाचे किंगडमीन आसा पूण ताका खबर पासून ना आपणी त्या किंगडमीन जियेता म्हूण. त्या घोडेक जायत कोणाचे मर्डर करना जायत, सोरो पिना जायत, रात दीस बायबल आसता जायत, रात दीस मागणें करता जायत, पूण ताका खबर पासून आसना मोगाचे बाब बंधू आपणी खरेंच देवचाचे किंगडमीन आसा म्हूण. दॅट इज कॉल्ड डिसेप्शन. हे भाशेन एंड टायम लोक खटवतलो म्हणलेले आसात. जसो इस्रायलचो लोक खटवलो. पळयता पयलीं जावन आसा आयज एक्सप्लेन करतलो सैतान किंगडम. देवचाची किंगडम. देवचाराक कितें आसा किंगडम. तो आपूण राजा जावपाक खोदतालो मोगाचे बाब म्हणटो, देवूय जावपाक खोदतालो. आनी जेजून सांगलेलें आसा ताका किंगडम आसा म्हूण. लिसन कितें म्हणलेलें आसा तें लूक चॅप्टर 11 वर्स 18. कोणाची किंगडम. देवचाराची किंगडम आसा. ताचे रूल आसा. तो मनशाक लीड करता, गायड करता, प्रोवायड करता, कामां दिता, ग्रेस्काय दिता, प्रॉस्पेरिटी दिता. कित्याक त्याची किंगडम म्हणटा ताणें प्रोवायड करूंक जाय मोगाचे बाब म्हणटो. जशें खंयच्या गांवांत तूं गेले म्हणटोस तो राजा प्रोवायड करता. तेच परी देवचाची किंगडम आसा. जेजून सांगलेलें आसा लिसन एंड इफ सैतान ऑल्सो बी डिवायडेड अगेन्स्ट हिमसेल्फ हाव शाल कितें हिज किंगडम. कोणाची किंगडम. देवचाची किंगडम स्टँड. जेजून सांगलेलें आसा देवचाक किंगडम आसा म्हूण मोगाचे बाब म्हणटू. बिकॉज ही सेड दॅट आय कास्ट आउट डेवल थ्रू बिल्झेबूल. जेजून सांगलेलें आसा ताका किंगडम आसा मोगाचे बाब म्हणटू. लिसन आख्खो संवसार म्हणटा बिलावड. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 5:19 बिलावड तो सांग कोत्ता and we know that we are God. आमी जाणा बिलावड आमी देवाचे. पूण कितें बट द होल वर्ल्ड लेट इन विकेडनेस. पूण दुसरो पयस सगलो संवसार आसा तो मेडेपणान, पोचडपणान, फटिंगपणान, लावयेपणान असले हितून भरलेलो आसा. पूण आमी देवाचे हातान आसलेले मनीस. आनी इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन. लिसन माय फ्रेंड. बायबल सांगता देवचार म्हणटा आपल्या भुरग्यां मदें तो वावुरता आपणाची खुशी करपाक. कित्याक तेजे किंगडमीन आसा देखून. लिसन इफ यू आर नॉट इन जीसस क्रायस्ट माय फ्रेंड, जरी तर पवित्र आत्म्याचो बॅप्टिझम तुका दिवना देवान, पवित्र आत्मा तुज्या भितर येवन तुका ट्रान्सफॉर्म करूं ना जाल्यार मोगाचे बाब म्हणटा खंयचोय मनीस तो देवचाच्या किंगडमान जियेता. मे बी तो ताका खबर आसा वो खबर ना. लिसन माय फ्रेंड. जेजू सांगता दोनूच कडेची खबर, दोनूच किंगडमाची. And Paul सांगता where in the time past he walk according to the course of this world. आनी पळयता हे बिलीवर पळयले कितें चलताले संवसाराच्या नेमा प्रमाण चलताले, देवचाच्या किंगडमान जियेताले. पूण जेन्ना जेची खबर तेणें आयकले ते चेंज जाले. आनी पॉल ताका रिमांड करता तुमी कशे जियेताले पळयले. according to the prince of the power of air. कोण देवचार जो आर्याचेर कंट्रोल करता, आपणाची शक्ती दाखयता, अजप दाखयता, चमत्कार दाखयता. द स्पिरिट दॅट नाव वर्क इन द चिल्ड्रन ऑफ डिसओबेडियन्स. कोणाच्या मदें जो वावुरता देवचार आपणाची पळय भुरगीं आसा जी देवाक डिसओबे करता तांच्या मदें तो आवुरता म्हणटा मोगाचे बाब बंधू. ताका लागून जेजू म्हूण सांगतालो देवचार तुमचो बाप.
You are the children of the devil. And listen, मोगाचे बाब म्हणतो, आयज आमी पळयता कोण सोरो पिता, सिगरेटी, ड्रग्स, पार्टयांचे पार्टये, तेका कांय खबर ना. मोगाचे बाब म्हणतो सोरो सिगरेटी जास्ती मारता, होटी मारता, होबरो घालता, एकामेकीची कुन्नाटकाय करता. हे कोणाचें काम जावन आसा? जे देवाच्या किंगडमान जियेना तसल्या मनशाचें काम जावन आसा म्हणटा. जेजून सांगले पॉलाक Act 26:17, delivering thee and from Gentile unto whom I send thee to open their eyes. म्हणजे ऑन बाळ त्यांचे दोळे दापलेले आसा. And turn them from darkness to light. ते हुंय आसा, काडुकान आसा. पॉल तुका हांव धाडटा. ओ लोक जो काडुकान आसा त्याचे दोळे दांपून दवरलेले आसा देवचारान, आनी काडुकान जी येता ताका आडपाक उसवाडान. And from the power of Satan unto God. कोणाच्या पावरान आसा मोगाचे देव बाबणान तो? ओ संवसारचो लोक कोणाच्या पावरान आसा? जो जेजू सोवे ना तो कोणाच्या पावरान आसा? पावर ऑफ सैतान, देवचाच्या पावरान आसा. That they may receive the forgiveness of sin, inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. And listen, मोगाचे बाबण तो देवचारान म्हणटा असल्या लोकांक दवरलेले आसा. तुम्ही पळयला आसतले लोक आयज कशे जिवीत जियेता पळय तो. पार्टयांचे पार्टये, सोरो, सिगरेटी, ड्रग्स, पोसडपण, मोबायलाचे आयज लोक डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. इंटरनेटाचे लोक आयज डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. पयशांनी लोक आयज डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. रिलिजनांनी लोक आयज डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. आनी हे कित्याक लागून घडटा? लिसन, पॉल कितें सांगता पळय ते. 2 Timothy chapter 2 verse 25 and 26, in meekness instruction those that oppose themselves, if peradventure will give them repentance to acknowledging of the truth. Listen, कितें म्हणटा ते verse 26, that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. देवचारान म्हणटा ताका दवरल्या मोगाच्या बाबण तूं आपणाची खुशी करपाक, मेडेपणाचे जिवीत जियेवपाक, पोसडपणाचे जिवीत जियेवपाक. एक स्लेव कसो दवरता तेच परी मोगाच्या बाबण एका मनशाक ताणें दवरलेलो आसा. आनी एज लॉंग जेजू तेजे जिवितान येवन ताका सुटका मेळोना तो स्लेव जावन आसा मोगाच्या बाबण तूं. ताका लागून जेजून सांगलेलें आसा, पातक करता तो पातकाचो स्लेव. इफ द सन सेट यू फ्री, यू आर फ्री. मनशाक देवचारान बांदून दवरलेलो आसा ताची मांड. आनी बायबल सांगता देवचारान म्हणटा दोळे कुड्डे केले हो गॉस्पल आयकोना जावपाक, सोत कोना जावपाक. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबन तूं हो सगलो लोक जी पॉलान हिंगा नांवां सांगल्या तितली देवचाराच्या किंगडमान जियेता. बुक ऑफ गॅलिशियन कितें म्हणटा? लिसन, कितें म्हणलेलें आसा? नाव द वर्क्स ऑफ द फ्लॅश आर मॅनिफेस्ट. ही जावन आसा कुडीची कामां. ही जावन आसा जी देवचाराच्या किंगडमान जियेताल्या लोकांची कामां. कितें? अडल्टरी, चेडवांची आस, पोर्नोग्राफी, दुसरी एक बायल आसतना दुसऱ्या संगाताक राप, एक घोव आसतना दुसऱ्या संगाताक राप. ही जावन आसा कामां देवचाराच्या किंगडमान जियेताल्या त्या लोकांची. फॉर्निकेशन, आंखवार आसतना पोजोडपण करप, अनक्लीननेस, लेविशियसनेस, आयडल वर्शीप, मुर्तीची पुजा, देवाक सोडून हातरांक आनी लांकडांक वर्शीप करता, मेरीचे, सांताचे हुंयच्या देवांचे. ओ लोक सैतानाच्या किंगडमांत आसा म्हणलेले आसा. विचक्राफ्ट, हेट करता, वेरियन्स, सेल्फ इंटरेस्टेड, बिटर जावन आसा, कडूपण दवरून रावता मोतीन, उलोयना, मोतीन दुसऱ्याचेर वायट चिंता, होबरो करता, एनवी जाता, दुसऱ्यांक हेट करता, सोरो पियेता, पाटयांचे जिवीत जियेता. Such like of this I tell you, I have also told you in past time, that they which do such things shall not inherit kingdom of God. ओ लोक मोगाच्या बाबण बायबल सांगता ही पातकां पळय कोण करता तितलोय लोक देवचाच्या किंगडमान जियेता. वर्क ऑफ द फ्लॅश म्हणलेलो आसा. लिसन माय फ्रेंड, आनी जेन्ना मोगाच्या बाब हो लोक जो पवित्र आत्मा येवन ताका भितरल्यान बदलूंक ना जाल्यार त्याची चिंतना सगळी संवसाराची. आनी ताका लागून जेजू सांगतालो, तुम्ही जेंटालांच्या भाशेन कित्याक हाल्याचो हुस्को तुमकां?
हालें कितें खातलें, हालें कितें न्हेसतलें, हें सगळें हुस्क्या कोत्ता तो जेंटाल, ह्या संवसाराचे लोक, ऑन बाळती. And Paul सांगता, they that after the flesh, that's mean, पवित्र नाहलोलो मनीस, देवचाच्या किंगडम नाहलोलो मनीस, do mind the things of the flesh. आपल्याची मत कितें सांगता तेंच तो कोत्ता. पण पवित्रात्मा आलो मनीस, तो पवित्रात्म्यान कितें जाय तें कोत्ता. आनी उपरांत वर्स कितें सांगता? 8. So they that are in the flesh cannot please God. मोगच्या बाबून तेका लागून बायबल सांगता पातक्याचो योद, the sacrifice of the wicked is abomination unto the Lord म्हणलेलें आसा. You need to be transformed. You need to be changed inside. बायबल सांगता जो देवचाच्या किंगडमान आसा, पातका प्रमाण चलता, मोती प्रमाण चलता, कुडी प्रमाण चलता, ताच्यान देवाक प्लीज करूंक जायना म्हणलेलें आसा. आनी तेका लागून मोगाचो बाब म्हणून हाली होच लोकूच ना हे किंगडमान देवचाराच्या. कोण आसा तितून? प्रिचर आसा, पास्टर आसा, फॉल्स डिसिवर आसा. आनी तेका लागून मोगाचो बाब म्हणून वी मस्ट बी व्हेरी केअरफुल. ओ पास्टर खरेंच देवाचे किंगडमान आसा, ओ देवचारचे किंगडमान आसा? जाड घेवन तो तिंगचो भाय सरोन क्रिस्तांचे सभेन येयलो आसा आनी लोकांक शिकयता जायत. आनी तुकाय खबर ना आनी म्हाकाय खबर ना. कित्याक जेजून खूब सांगलेलें आसा देवचाच्या किंगडमान फॉल्स प्रॉफिट आसा, फॉल्स आपोस्टल आसा, फॉल्स टीचर आसा, फॉल्स क्राइस्ट आसा, फॉल्स डिसिवर आसा, फॉल्स बिलिवर आसा. आनी तेका लागून जेजून म्हणलेलें आसा देन दे शॅल द फॉल्स क्राइस्ट विल कम and false prophet as well, and shall show great signs and wonder in order to deceive people, even the elect. इस्रायलांक पासून देवाचे उतर पासून जाण आसलेल्यांक सगळ्यांक हटयतले म्हणलेलें आसा. देवचाच्या किंगडमान मोगाचो बाब म्हणटा मिरेकल आसा, प्रिचर आसा, पास्टर्स आसा, मिरेकल वर्कर आसा, in order to fool all people. आनी तेका लागून मोगाचो बाब म्हणटा it's very important that I should know my Bible properly. कित्याक हे डिसेप्शन मोगाचो बाब म्हणटा बायलांकूच फटोवपाक ना, पूण भितरल्या चर्चीच्या लोकांक फटयतले म्हणलेलें आसा. कित्याक ती जावन आसा किंगडम. पळयता केन्ना मोगाचो बाब म्हणटा एक किंगडम दुसऱ्यांक हेट कोत्ता. यू विल सी द ओल्ड टेस्टमेंट, दुसरे किंगडम इस्रायलाक येताले आनी ताका डिस्ट्रॉय कोत्ताले, मारताले, आनी तेच बरी देवचाची किंगडम जावन आसा. तुम्ही पळयलां आयज बिलिवरांक कित्याक हेट करता तो ऑन बाळती? कित्याक ते देवचाच्या किंगडमान आसा. Why people hate Jesus? Because they are in the kingdom of devil. Why people offended today? कित्याक लोक आयज रागार जाता तांकां सत्संगत जाल्यार? कित्याक देवचाच्या किंगडमान आसा मोगाच्या बाबून ती. कित्याक देवाच्या किंगडमान आसलेलो मनीस ताका केन्ना सत म्हणटा ते ऑफेंड केन्ना जावपाक ना. बिकॉज ताच्या भितर सत आसा. कित्याक सत जावन आसा जेजू आनी सत जावन आसा देवाचें उतर. तेका लागून मोगाच्या बाबून जो मनीस देवचाच्या किंगडमान येता ताका सत सांगत जाल्यार ताका ऑफेंड जाता, राग येता, तिडोक काडटा भितरल्यान. कित्याक जावन आसा? कित्याक देवान ताका भितरल्यान चेंज करूं ना मोगाच्या बाबून. आनी हे सगळे खूंय आसा? देवचाच्या किंगडमान. प्रिचर, पास्टर्स. कित्याक जेजून सांगलां द फॉल्स क्राइस्ट, फॉल्स प्रॉफिट कम अँड शो ग्रेट सायन्स अँड वंडर. मोगाच्या बाबून मिलाग्री हाली देवूच कोन्ना. जेजून आमकां खूब सांगलें आसा देवचाचे स्पिरीट मनशाच्या भितर येवन, प्रॉफेटांच्या भितर येवन ओ फॉल्स क्राइस्ट येतले, फॉल्स प्रॉफिट येतले आनी ते मिलाग्री करून लोकांक दाखयतले म्हणटा. इन ऑर्डर टू फूल पीपल, डिसीव पीपल. आनी हाचे दिसाक हांव काबार करचे पयलो मोगाचो भाव म्हणटा किंगडम ऑफ गॉड म्हणटा पळय ती आयज आमी पळोवया. लिसन, द किंगडम ऑफ गॉड माय फ्रेंड. आनी ही जेजू सांगतालो तो सीक द किंगडम ऑफ गॉड. एक किंगडमान भितर सरपाक प्रयत्न कर म्हज्या भाव म्हणा तूं. आनी एक किंगडमान तूं भितर सरवना जाल्यार मोगाच्या भाव म्हणटो तूं सरकार केन्नाच वयचें ना. आय विल टेल यू. तुका खंयच्या प्रिचरान सांगूं दी, पास्टरान सांगूं दी, खंयच्या चर्चीक तूं जॉयन जावं दी, जरी तर एक किंगडमान तूं भितर सरवना जाल्यार तूं सर्गीच्या राज्यान भितर सरपाक ना. आनी जेजू कसली किंगडम जेवन येयलोलो? मोगाच्या बाबून एक दीस पायलटान जेजूक विचारलें जर तर तूं राजा जाल्यार तुजी किंगडम खंय आसा?
आमी पळयता जेन्ना राज आसता तेन्ना तेजे सोल्जर आसता, किंगडम आसता. आणि जेजू पायलटाक विचारता, आर यू किंग? तूं राजा? लिसन, जेजून कितें म्हणलां ते? जेजू कितें म्हणटा थिंगा? आमी पळयता जेजूक ते अरेस्ट करता मोगाच्या बाबंडो त्या जाग्यार आनी पायलटच्या फुड्यान हाडटा. आनी पायलटच्या फुड्यान मोगाच्या बाबंडो जेजू थिंगा उबो आसता. आनी मोगाच्या बाबंडो पायलटाक विचारता. Pilate said, am I Jewish? Thy own nation, a chief priest, have delivered unto thee, unto you, deliver thee to me. What hast thou done? तुवें कितें केलां तर? तेच्यान पयलो पायलट कितें विचारता 33 Art thou the king of the Jews? तूं ज्युइसांचो राजा? लिसन, जेजू कितें म्हणटा पळय तें. लिसन, व्हेरी गुड एग्जाम्पल जेजून दिलेलो आसा. तो सांगूंक कोत्ता आपूण पयले पावट येयला तेन्ना तेणें कसली किंगडम हाडलेली ती. ज्युईस मोगाच्या बाबन सदांच रावतले. जेन्ना मिसा येताले तेन्ना तो असली किंगडम घेवन येतली. सलमानचे आख्खे संवसार जिखपाक. जशें आमी पळयता आदलो लोक एक किंगडम आहले दुसऱ्या गांवांत वचोन ते जिखताले. बाबिलोनियांक ओ पोर्चुगीज पासून ओ लोक तेवूय जाण आसले. मिसा येताले तेन्ना तो असली किंगडम घेवन येतलो म्हणून. पूण जेजून हिंगा आन्सर दिलो मोगाच्या बाबन. लिसन कितें सांगता तो. And Jesus answered, my kingdom is not of this world. म्हजी राजवटगी ह्या संवसाराचे भाशेन न्हय. म्हजी राजवटगी तुमी झगडटा तसली न्हय. आमी पळयता हे सगळे प्रोफेट कोण येयल्या पळय ते दुसऱ्या धर्माचे सूर्य घेवन कोयते घेवन झगडोन ताका मारून तेजे गांव घेतलेले आसा. They took their country with the sword. पूण जेजून जाल्यार मोगाच्या बाबंडो तेणें केन्नाच एक सूर्य हाडूना ओ कितेंच हाडूना. ताचें उतरूच पुरो मोगाच्या बाबंडो आख्खो संवसार जिखपाक. ताका लागून म्हणलां ताका कितें, ही इज गॉड इन द फ्लॅश. आनी जेजू म्हणटा म्हजी किंगडम ह्या संवसाराची न्हय. झगडटा तसली न्हय. मुठी मारता तसली न्हय. होबरो करता तसली न्हय. चाडयो करता तसली न्हय. सोरो पिता तसली न्हय. मुर्त्यांक वर्शीप करता तसली न्हय. असली म्हजी किंगडम न्हय. जेजू कितें म्हणटा, इफ माय किंगडम वे ऑफ दीस वर्ल्ड, ह्या संवसाराच्या भाशेन किंगडम आसली जाल्यार म्हजी खावपाचें जेवपाचें पिवपाचें नाचपाचें पयशे करपाचें आनी कितें करपाचें ना. म्हजी किंगडम असली न्हय. लिसन मोगाच्या बाबा, जेजू सांगता म्हजी किंगडम ह्या संवसाराच्या भाशेन न्हय. खावपाची जेवपाची पिवपाची घरां बांदपाची आनी कितें करपाची. येस मोगाच्या बाबा, आमकां जाय घरां. पूण जरी तर तुजो फोकस त्या घरांचेर आसा, जमनीचेर आसा, ह्या संवसाराचेर आसा जाल्यार बायबल सांगता तूं देवाच्या किंगडमान जियेता न देवाच्या किंगडमान मोगाच्या बाबा म्हणून तूं. ताका लागून बायबल सांगता सीक थिंग्स फ्रॉम अबाव, डू नॉट लव द वर्ल्ड म्हणलेलें आसा. आनी जे सांगता इफ माय किंगडम ऑफ दीस वर्ल्ड देन वूड माय सर्वंट फायट. म्हजे सर्वंट झगडटले आसले. तुमी पळयलां मोगाच्या बाबा आयज झगडटा रिलिजनाक लागून. सबार लोक एकामेकाक जिते मारता. इवन द कॅथलीक हॅव किल्ड मिलियन पीपल. आनी जेजू म्हणटा म्हजे तर म्हजी किंगडम ह्या संवसाराची आसली जाल्यार म्हजे सर्वंट झगडटले आसले. पूण म्हजे सर्वंट झगडपाक येवना. म्हजे सर्वंट कितें जावं कितें करूंक गेलेले आसा, टू प्रीच द गॉस्पल टू द होल वर्ल्ड. आख्ख्या संवसाराक गॉस्पल प्रिचींग करूंक येयलेले आसा. म्हजी किंगडम झगडटा तसली न्हय. एकामेकाचेर मुठी मारता तसली न्हय. जास्ती मारता तसली न्हय. होटी मारता तसली न्हय. ना म्हणटा जेजू. that I should not deliver the Jews, but now is my kingdom not from them. म्हजी किंगडम ह्या संवसाराची न्हय. कसली किंगडम घेवन येयलो आसा जेजू? आय विल टेल यू माय फ्रेंड. तेच परी खंयचोय मनीस आयज मुर्त्यांक वर्शीप करता, झगडटा, जास्ती मारता, कुन्नाट काय दवरून रावलो आसा, रागार जाता, म्हाका बाबा हो मनीस देवाच्या किंगडमान ना. तो चिंतल्या पासून आपूण आहा म्हणून. इवन ही थिंक ही इज इन द किंगडम, बट जर तर तेजें लायफ ट्रान्सफॉर्म जावना जाल्यार भितरल्यान आनी दिसाच्या दिसा होली स्पिरीट ताका ट्रान्सफॉर्म करूना जाल्यार दॅट पर्सन इज आउटसायड द किंगडम ऑफ गॉड. हो मनीस सर्गीच्या राज्यान जियेना मोगाच्या बाबण तूं. हो मनीस डिसेप्शनान जियेता. कित्याक न्यू टेस्टमेंट मोगाच्या बाब द होली स्पिरीटाची मिनिस्ट्री कितें जावन आसा, मनशाक दिसाच्या दिसा बदलपाचो, जेजूच्या भाशेन करपाची. लिसन, जेजू कसली किंगडम घेवन येयलो आसलो? नॉट फिजिकली, पण आनी एके भाशेची कसली स्पिरिच्युअली. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा neither shall they say lo here or there
Behold, the kingdom of God is within you. जेसो म्हणटा तुमकां दिश्टी पडटा तशें भाशेन किंगडम येवपाक ना. जशें ते रावताले दिश्टी पडटा तसली किंगडम येतली. खावपाची जेवपाची अब्राहामाच्या बराबर इसाकाच्या बराबर. पूण जेस सांगता असली किंगडम हांव जेवून येवना. कसली किंगडम? स्पिरिच्युअल किंगडम जे मनशाच्या काळजान भितर रूल करता पळय ती. मनशाचे काळीज बदलता पळय ती भितरल्यान. मनशाक नवो करता पळय ती. ही किंगडम आनी जेसो म्हणटा द किंगडम ऑफ गॉड इज विथइन यू. ओ रूल हांव करूंक येयला तुज्या काळजान. तुका नवे काळीज दिवपाक येयलो आसा. तुजे काळीज बदलपाक येयलो आसा. तुका ट्रान्सफॉर्म करूंक येयलो आसा. आदले सोय काडपाक येयलो आसा. पातकांचो पावर डिस्ट्रॉय करूंक येयलो आसा भितरल्यान. ही किंगडम हांव जेवन येयलो आसा. आनी ताका लागून पॉल म्हणटा जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे भितर जियेता. ताचे लॉ म्हजे भितर काळजान देवान बरयलेले आसा. हो किंगडमान हांव भितर चल्लोलो आसा. लिसन मोगाचे बाब म्हणदो किंगडमाक कितें आसता? कितें आसता किंगडमाक साबार पावटी? गेट आसता. किंगडमाक कितें आसता? गेट आसता आनी वाट आसता. आनी हांव तुज्या लागीं जाता मोगाचे बाब ही गेट तुका मेवल्या. ही वाट तुका मेवल्या. आनी ही गेट कोण जावन आसा? वाट कोण जावन आसा? आमी पळयता खंयच्या गांवांत वयता जाल्यार ताका गेट आसता. आमी पळयता त्या तेंपार लोक जेन्ना किंगडमी आसले तेन्ना ताका ते कितें आसताले? वॉल आसताली. व्हडली वॉल दुर्गां आसताली. आनी त्या दुर्गांक भितर गेट आसताली आनी उपरांत डो आसताले. पूण तेच्या पयलो वेय आसताली वचपाक. आनी जेसू म्हणटा किंगडम हांव तो किंगडम जेवन येयलो आसा आत्मीक तुज्या काळजान रूल करपाक. आनी जेसू कितें म्हणटा? आमी पळयता किंगडमाक सदांच कितें आसता? गेट आसता, ओ वे आसता, वाट आसता चलपाक. आनी ताका लागून जेसू म्हणटा कितें? हांव ती वाट, हांव तें सोत, हांव तो सोत आनी जिवीत. कोणूच बापाच्या फुड्यान वयपाक ना. कोणूच सर्गीच्या राज्यान भितर सरपाक ना. कोणूच किंगडमान भितर सरचें ना. हांव ती वेय जावन आसा. आनी कितें? गेट आसता मोगाच्या बाब म्हणून किंगडमाक भितर सरपाक. लिसन बायबल सांगता कोण ती गेट? जेजू जावन आसा गेट ती. एंटर ye the straight gate. For wide is the gate and broad is the way lead to destruction, and many go another way, another gate to hell. Because the straight is the gate and narrow is the way lead to life, and only few people have found. Do you found Jesus, my friend? O kingdom anto otta to tuka meula. मोगाच्या बाबान तुज्यान कामांनी तुज्यान कसलेच कामां करून बेस्ट लायफ वचून जिवत जाल्यार तूं किंगडमान केन्ना भितर सरचें ना मोगाच्या बाबून. It is not you try to go into the kingdom. देवानू जेजून तुका व्हरोंक जाय त्या किंगडमान मोगाच्या बाबून. तुजे लागीं म्हजे लागीं केन्नाच ट्राय पासून कर जाल्यार केन्नाच तुजे लागीं म्हजे लागीं जावपाक ना मोगाच्या बाबून. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबून जेजू जावन आसा ती वे, जेजू जावन आसा ती गेट. आनी किंगडमाक कितें आसता? मुखाच्या घरांक कितें आसता? देराय आसता. आनी जेजू जावन आसा तें देर मोगाच्या बाबून. The Bible said, I am the door. If any man shall enter, shall be saved. It's not only that one. Kingdomak raza asta mogocha babando. Kite asta? Kingdomak raza asta. And Jesu mogocha babando. Jesu जावन आसा तो राजा. मोगाच्या बाबा आयज आमी पळयता आमी सगळे पातकी जल्मल्या, विकेट जल्मल्या हांवच्या कुसव्यान न्हय. दावीद म्हणटा हांवच्या कुसव्यान सोडी हांव पातकी जल्मलो आसा. पूण एकलोच मनीस ह्या संवसारान जल्मला तो जातनाच राजा. तूं हुंयच्याय मनशा कोण विचार मोगाच्या बाब म्हणतो ताका राजा केल्या दुसऱ्या लोकांनी, मिनिस्टर केल्या, ओ टिचर केल्या, प्रिचर केल्या जायत, आनी कितें केल्या जाय, डॉक्टर ते जाले जायत. पूण जल्माक सोडून ते केन्ना डॉक्टर जावना मोगाच्या बाब म्हणतो. जल्माक सोडून ते केन्नाच राजा जावन येवना. बट जीसस इज द ओनली पर्सन हू born as a king. Listen, बायबल कितें म्हणटा तें saying where is that he is born king. जो जल्मलो तो राजा हुंय आसा. Jesus is the only person who born king. The born king of the Jews. And it's not only one, my friend. People confess him, he is a king. And king ak सदांच किंगडम आसता मोगाच्या बाब म्हणतो.
And Nathanael answered and said unto him, Rabbi, thou art the Son of God, thou art the King of Israel. People confess Jesus King. And people moko jawab mundu. Jadi sa Jerusalem sabar Azran lok aslo tenna Jesus show himself is a king. Listen, Matthew 21:5 kide munta, tell the daughter of Zion, behold, thy king come unto thee meek and sitting upon ash and court of the fowl of ash. Tuzo raza eta hui boson, garwachir boson. It's not only one, my friend. Jesus born as a king, people confess him king. Jesus himself show that he's a king, and Jesus died as a king on the cross. Jesus raza te kursa jermelo, listen, and set over his head his accusation written, this Jesus, the King of Jews. Jesus to raza. Tuzo raza mogo chaba mundo. E Jesuचे रूल तुझे काळजान भितर चलता. हे रुला प्रमाण तू जियेता. जेजूचे लायफ तू जिवी जियेता. ओ जेजू तुझ्या जिवितान नंबर 1 जाला. ओ जेजू तुझ्या जिवितान रूल चलयता, तुझे लायफ चलयता, तुका पवित्र आत्मा चलयता. आणि बायबल सांगता जाका पवित्र आत्मा चलयता तितली देवाची भुरगीं. तुझे लायफ कोण चलयता? संसार, फ्लॅश और डेव्हिल. पण पवित्र आत्म्यान तुझे लायफ चलोवना जाल्यार मोगाचो बाब म्हणतो, यू आर स्टील इन डार्कनेस. Why sometimes we fall, आम्ही केन्नाय पडटा, पण मागच्या बाबन ते जेन्ना पडटा तेन्ना होली स्पिरीट आमकां उठयता कन्फेस करपाक. तुका केन्ना जावपाक ना मागच्या बाबन फाल्यां पासून रावपाक ना. Listen, and he's going to come as a king of king and lord of lord, and these shall make war with the lamb, and the lamb shall overcome them, for he is the Lord of lords and King of kings. आणि किती असता? किंगाक किती असता? किंगडम असता, राजा असता, आणि किती? लॉ. लॉ नासतना किंगडम केन्ना असना मोगोच्या बा म्हणटा. आणि देवाच्या लॉ देवान दिलेले आसा. सामीस कितें म्हणटा? द लॉ ऑफ दाय माउथ. कोणाचे लॉ? देवाचे लॉ. The law of thy mouth is better unto me than thousands of gold and silver. तें जेजू सांगतालो, संसाराचे वस्तू सोद नाका पयले, पण पयले सर्गीचे रास सोद, देवाचे लॉ सोद. आणि सामीस म्हणटा देवा तुजे लॉ जावन आसा म्हाका इतले म्हत्वाचे, सिल्वर आनी गोल्ड म्हाका कितेंच नाका, म्हाका तूं जा, तुजें उतर जाय. देवाचे लॉ दिलेले आसा मोगाच्या बा म्हणून, thou shall have no gods before me. म्हज्या बा तुका आनी खंयचो देव ना. देवाच्यान चड तुवें संसाराचो मोग केला, पयशांचो मोग केला. तुवें पयलो मनामेन मोडलो मोगाच्या बा म्हणून. देव म्हणटा मुर्ती गोड नाका. thou shalt not make graven image, फिजिकली हातराची लाकडाची. डोंट मेक फॉर युअर रिमेंबरन्स. आणि जर तर तुवें मुर्ती गोडले जाल्यार तुवें दुसरो मनामेन मोडलो. देव सांगता thou shalt not take the name of the Lord in vain. देवा म्हज्या देवा तूं बेश्ट तोंडान म्हण नाका. पूण जर तर तुका ओबिडियन्स ना जाल्यार देव म्हणटा तुवें ओ तिसरो मनामेन मोडलो. देवान एक दीस दिलोलो आसा. हो दीस तुवें दिलोलो आसा मोगाच्या बाब. आज घोडे आमी सबात आसा वर्शीप करना जायत, संडे वर्शीप करता जायत, पूण न्यू टेस्टमेंट सगळे दीस जावन आसा देवाचे जावन आसा. कितलो तुवें टायम दिला, कितलो तूं तेच्या फुड्यान पडला, कितलें तुवें रोजार केला, प्रे केला, पर्सनल रिलेशनशीप तुवें सारला, कितलो तुवें ताका फेलोशीप दिल्या. हें तुवें करून जाल्यार तुवें लॉ मोडलो मोगाच्या बाब. तूं honor your father and mother. तुझ्या माय बापायक ऑनर कर म्हणलेलें आसा. thou shalt not kill. कीन जिवेशी मान नाका. जेजू म्हणटा कोणाक फूल पासून मोडलो जाल्यार, ओ जॉन सांगता तुज्या बाक तूं भितरल्यान हेट करता, खुन्नाटकाय करून रावलेलो आसा, जेलसी जावन रावलो आसा, तूं मर्डरर म्हणटा, खुणी म्हणटा. thou shalt not commit adultery. चेडवाची तूं आस करना, पोसडपण कोण नाका. पूण जेजू म्हणटा खंयच्या चेड्याची आनी चेडवाची तुवें लास्ट केली तुझ्या दोळ्यांनी, पोर्नोग्राफी पळयली, चेडवाची कुडीक पळयली. यू हॅव ब्रोकन द लॉ माय फ्रेंड. लॉ हाली बायलन्स म्हणना मनशान. जाजगड तुवें फिजिकली करूं ना जायत अडल्टरी, पूण जर तर तुवें मोतीन चिंतल्या दुसऱ्या चेडवाची लास्ट, चेड्याची लास्ट, यू हॅव ब्रोकन द लॉ. कित्याक तेका लागून पॉल सांगता लॉ इज अ स्पिरिच्युअल म्हणल्या. म्हणजे मनीस भायल्यान कोन्ना जायत, पूण भितरल्यान चिंतला तुवें लॉ मोडलो मोगाच्या बाब म्हणटा. भितरल्यान भायल्यान तूं एक्शन कोन्ना जाल्यार पासून जाता.
Thou shalt not steal, चोर नाका. दुसऱ्याची आस पासून तुवें केली जाल्यार, तूं भायल्यान कोणाक दाखयना जाल्यार पासून, तुवें केलें जाल्यार पासून मोगाचें बाब म्हणून तुवें लॉ मोडलो, फॉल्स खोटी मान नाका सांगलें आसा, दुसऱ्याची आस कोन्ना. हे सगळे लॉ जावन आसा किंगडमाचे. लिसन माय फ्रेंड, आय आस्क यू बिफोर आय क्लोज, खंयच्या किंगडमान तूं जिवीत जियेता? Which kingdom are you in? खंयच्या? देवाचे ओ देवचाराचे? See my friend, I will tell you, there is no mixed kingdom. देवाच्या राजान जियेता आणि देवचाराच्या राजान जियेता, देवाच्या आदान जियेता आणि संसाराच्या आदान जियेता, असली मिक्स किंगडम ना मोगाच्या भावांत. आदां तूं देवाच्या किंगडमान आसा, ओ तूं देवचाराच्या किंगडमान आसा, दोन ओड्यांचेर पांव दवरपाक तुवें जायना. तुका देवान होरेंच हाडला, ओ देवान तुका हाडूं ना किंगडमान. There is no mix, there is no even middle ground. कित्याक जेजून सांगलेलें आसा, लिसन, आमकां केन्ना पळयता हांव गेर्रां जाता तेन्ना एक आमी दुसऱ्या गेर्राचेर दुसऱ्या आमीचेर कितें करूंक वयता? वॉर करूंक वयता. जरी तो ती आमी आनी तिवूय आमी एकूच आसले जाल्यार ते गॅर करचे नासले. कित्याक ते एकामेकाचे दुस्मान देखून ती आमी ओ ते नेशन एकामेकाचे दुस्मान देखून दे गो टू मेक अ वॉर. तेच परेन जेजू कितें सांगता? आदां तूं देवाच्या किंगडमान आसा, ओ देवचाराच्या किंगडमान आसा. आदां तूं देवाचें उतर आयकता, ओ देवचाराच्या किंगडमाचें उतर आयकता. आदां तूं देवाच्या उतराक प्रीच कोत्ता, ओ देवचाराचें काम कोत्ता. तूं दुसऱ्यांक हेट करून, दुसऱ्यांक सकला उडोवंक, दुसऱ्यांक कुन्नाटकाय करून, दुसऱ्यांक मारून उडोवपाक असलें जिवीत जियेता. आनी कित्याक जेजून हिंगा कित्याक लागून सांगलें? कित्याक जेजू हिंगा देवचार काडटालो. आनी तेणी कितें म्हणलें? जेजू हालीं देवचार काडटा देवचाच्या पावरान, पावर ऑफ बिल्झबब. आनी जेजू तांकां सांगता तुमी कोणाच्या किंगडमान आसले ते. जेजू तांकां सांगता तुमी खंयच्या किंगडमान आसा ते. तुमी कोणाच्या किंगडमान? देवचाराच्या किंगडमान. आनी देवचाचे पूत तुमी स्वताक हेट कोत्ता. तुमकां स्वत आयकपाक नाका. जेजू म्हणटा संवसार म्हाका जवता. कित्याक जवता? हांव ह्या संवसाराची कत्तुबां दाखयता. I show the sin of the world. That's the reason the world hate me, Jesus सांगता. आणि जेजू म्हणटा he that is not with me against me. You are war with me. तू वॉर करून गेलेलो आसा म्हजे लागीं. जेजू म्हणटा कितें म्हजे बरा गॅदर करना पूण जायना. तूं कितें करता? तूं शेणडयता लोकांक, तूं दुस्पट करता. हांव दुस्पट करूंक येवन हांव पुंजावपाक येयलां, पूण तूं दुस्पट करता. तूं म्हज्या संगात ताका ना जाल्यार तो म्हजेर कोंत्र. आनी तेका लागून मोगाचें बाब म्हणटा बिलीवर मस्ट बी कम आउट ऑफ द फॉल्स रिलिजन, फॉल्स टिचींग, बिकॉज दे आर नॉट विथ जीसस. तेका लागून पॉल म्हणटा who had delivered us from the power of darkness and translated us into the kingdom of his dear son. हुंय हाडलें आमकां देवचाराचे किंगडमांतले भायर सोडून आमकां क्रिस्ताचे किंगडमान हाडलेले आसा मोगाचे बाब म्हणून. आय विल टेल यू माय फ्रेंड, जरी तर तूं देवाच्या किंगडमान ना जाल्यार तूं 100% मोगाचे बाब म्हणून तूं देवचाराच्या किंगडमान जियेता आनी तुका खबर पासून ना तूं जिवीत जियेता म्हणून. That is called deception, my friend. That is called deception. End of the time. Listen, before I close. Have you really entered the kingdom of God? जसो आमी पळयता हुंचे UK कसा वो अमेरिका कसा लोक आनी थिंगा इंडियेक सोटे ते गेलेले आसता तेजे किंगडमान ते जियेता. तेच परी मोगाचे बाब म्हणटा आय आस्क यू, खरेंच तूं म्हज्या बाब म्हणा किंगडमान भितर सरला? कोणे तुका हाडलो? केन्ना तुका हाडलो? लिसन, जेजून कितें म्हणलेलें आसा तें? Jesus said, verily, verily, I say unto you, except a man be born of the water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. As a meaning कितें? आमी सगळे किंगडमाच्या भायल्यान आसा आनी आमी भितर सरतले जाल्यार एंटर जातले जाल्यार जेजू म्हणटा एकल्या मनशान born again, born जावपाक जाय of the water. That is the gospel of Jesus Christ. The water is over here, the word of God. पेद्रो आमकां सांगता आपल्याच्या चिटीन,
तुम्ही कुसता तसले वस्तून जलो म्हाका येवना पूण कुसना तसले ते जावन आसा देवाचें उतर. द गॉस्पल गिव बर्थ एंड द होली स्पिरीट कितें कोत्ता ताका बॅप्टायज कोत्ता आनी ताका किंगडमान भितर हाडटा. आनी जेजून सांगलें आसा यू मस्ट बी बॉर्न अगेन इन ऑर्डर टू कम इन टू द किंगडम ऑफ गॉड. कित्याक आमी सगलीं आदांचे कुडींतली भायर सरून येयल्या तितलीं बायल्यान आसलीं आनी बायल्यान आसा थोडे जेजूक मानून जेवणात येयल्ले आनी त्या मनशान मोगाच्या बाब म्हणतो किंगडमान भितर सरोंक जाय आनी जेजू सांगता तुवें नवो जल्म दिवपाक जाय पवित्र आत्म्याचो. पवित्र आत्मा येवन तुज्या भितर रात चलोवपाक जाय. पवित्र आत्मा येवन किंगडम तुज्या भितर येवपाक जाय. किंगडमा प्रमाणे तुवें जेवपाक जाय ताचे रूल फॉलो करूंक जाय. लिसन माय फ्रेंड आमी पळयता केन्नाय खंयचो लोक आमकां कळटा खंयच्या किंगडमांतलो तो खंयच्या गांवांतलो तो ते नेसता ते उलयता ताची भाशा थोडे जाण पळोवपाक ओळखोवपाक इजी जावन आसा ताची भाशा कशें नेसता माड्रासी लोक कशें नेसता आनी खंयचो लोक कशें नेसता ताच्या ड्रेसा वरवीं वो ताच्या लँग्वेजी वरवीं लोकांक ओळखोवपाक सोंपें मोगाचें बाबण तूं. आनी जेजूय तेंच सांगता तुमी झाड ओळखतले फळां पळोवन कळटलें तो खरेंच किंगडमान जियेता आपणाच्या वो ना तो. लिसन मोगाचें बाबण तो तुवें पळयलें हे सगळे ड्रेस संवसाराच्या लोकांचे चायनीज तांच्या ड्रेसा वरवीं साबार जाणांक कळटा. थोडे जाण इंडियेचे ड्रेस आनी खंयचे ड्रेस ताची भाशा हिंदी वो फ्रेंच खंयच्या गांवच्या लोकांक भाशा आसा आनी कळटा ही भाशा आमकां दाखयता ते उमक्या गांवच्या देखून जायत गोळे ते आनी खंय आसा आनी थिंगाय ते भाशा उलयता पूण भाशेचेर आमकां दाखयता एका जायते भाशे खबर आसा ओ खंयच्या गांवचो हो मनीस तो नेसता आनी उलयता ओ कातीचेर कावो धवो ब्रावन हें आमकां दाखयता मोगाचें बाबण तो. तेच परी मोगाचें बाबण तो पॉल सांगता द किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट ओन्ली वर्ड. देवाचें किंगडमान भितर सरला हाली तूं उलयता म्हूण न्हय देवाची खबर सांगता म्हूण न्हय ना बायबल आसता म्हूण न्हय बट कितें बट इन पावर प्रामाणीकपण जियेवपाचें लिव्हिंग फॉर द लॉर्ड ताच्या रुला प्रमाणे जिवीत जियेवपाचें. जेजू कितें म्हणटा तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर पाड म्हणलेलें आसा ताणें. लिसन मोगाचें बाब म्हणटो पॉल कितें म्हणटा तें फॉर द किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट मीट एंड ड्रिंक. सर्गीचें राज खावपाचें जेवपाचें न्हय मॅटेरियल थिंग न्हय जाय ती ब्लेसिंगां न्हय ह्या संवसारांतली ना. मोगाचें बाबा ही ब्लेसिंगां तुका आसा ती देवान सगळ्या लोकांक दिलेली आसा हिंदू मुस्लीम कॅथलीक डजंट मॅटर हू इट इज. आनी तेका लागून पॉल म्हणटा तूं किंगडमान आसा म्हूण कशें कळटलें तूं हाता जेयता म्हूण तुका पयशे आसा म्हूण हें आसा म्हूण तें आसा म्हूण ना बट रायचियसनेस प्रामाणीकपणाचें जिवीत तूं जियेता मोगाचें बाबा तूं नितो तूं जिवीत जियेता तूं किंगडमान भितर सरला देखून. लिसन righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. O पवित्र आत्म्यान तुका पीस दिला मोतीक जॉय तुका दिला ही righteousness तुका दिल्या. Listen my friend Bible कितें म्हणटा for God has not called us unto uncleanness but unto holiness. एक किंगडमान भितर सरला मोगाचें बाब म्हणटो एक क्वालिटी तुज्या जिवितान आसा पवित्र आत्म्याची फळां तुज्या जिवितान आसा ह्युमिलिटी आसा मोग आसा दुसऱ्याचो तुजो मोग करता तसो दुसऱ्याचो मोग कर म्हणलेलो आसा एक क्वालिटी तुज्या जिवितान आसा बाब म्हणटो जाल्यार जेजू कितें म्हणटा कित्याक तूं म्हाका सोम्या सोम्या म्हणटा आनी म्हजें उतर तूं पाडिना म्हजें लॉ तूं पाडिना तूं म्हाका किंग म्हणटा पूण म्हजें लॉ फॉलो करना तूं म्हाका तुजो राजा म्हणटा पूण म्हाका सरेंडर करना तूं म्हाका तुजो किंग म्हणटा म्हजें लॉ तुज्या काळजान ना. जेजू म्हणटा म्हाका सोम्या सोम्या कित्याक म्हणटा आनी तेका लागून मोगाचें बाब म्हणटा बायबल आमकां सांगता ही दॅट से आय नो हिम एंड नॉट कीप हिज कमांडमेंट इज अ लायर. कोणी तो सांगत आपणाक देवाचो मोग आसा देवाक अवकता पूण ताचे लॉ पाडिना जाल्यार ताचें उतर पाडिना जाल्यार हो मनीस लावयो आनी हो मनीस किंगडमान ना म्हणलेलो आसा. दिस मॅन इज नॉट इन द किंगडम बट इन डार्कनेस. तेका लागून पॉल सांगता नो यू नॉट अनरायचियस शॅल नॉट इनहेरिट द किंगडम ऑफ गॉड. तुमकां खबर ना मेळे मनीस सर्गीच्या राज्यान भितर सरचे ना तो उपरांत नांव दिता डू नॉट बी डिसीव फॉर्निकेटर
adulterer, idolater, adulterers, not effeminate, abuse themselves of mankind, thief, chotta poite, covetous, saropita poite, party kotta poite, dusrang hate kotta poite, nagoita poite, shall not inherit the kingdom of God. Yes, Sorgicha Rajan na, and the Sorga Roichana, unless then he repents the Lebogor. And Takalagon Mogachababundu. Paul Santa, Osle to me poile asle. Oslen Jivit tum poile jiata lepun atana. Search by some of you, but ye are washed, ye are sanctified, ye are justified in the name of the Lord and the Spirit of God. Ask him, my friend. Kuncha kingdom antu jiata. Zoritor mogacha babundu tum deacha kingdom antu jiana zalyar. Listen. Warning kiten dilena sate end time mara. जेजून किती म्हणले ना असा ओ लोक चिंताल मोगाच्या भाव म्हणतो आपण इस्रायला कसा देखून आम्ही किंगडमान आसा पण जेजू तांकां किती म्हणटा ना तुमची रायचसनेस योर रायचसनेस I say unto you that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribe and the Pharisees, ye shall no case enter the kingdom of God. जेजू म्हणतात आम पळयता फारजेव रात आनी दीस मागणें कोत्ताले तोरा आसताले फास्टिंग कोत्ताले गोरबांक दुडू दिताले तकलेचेर ते वसी बरयताले बायबलाचे जशे साबार घरांनी ओंटीचेर बरयलेले आसा हातीचेर बरयताले हें सगळें करूनय जेजू म्हणटा ते फेलियर जावन आसा फारिजेव पूण तुमचें प्रामाणीकपण अदीक म्हत्वाचें जावपाक जाय यू मस्ट बी गेट 100% मार्क्स टू गो हेवन बी परफेक्ट as my heavenly Father is perfect. मोगाचें जालें कितें जेजू तांकां वॉर्निंग दिलें तुमी चिंता तुमी किंगडमाचे भुरगे पूण देव तुमकां लिसन I say unto you that many shall come from east and west and sit down with Abraham and Isaac and Jacob, but the children of the kingdom shall cast हुंय किंगडमाच्या भुरग्यांक हूंय उडयतले in hell. See my friend, you think you are in the kingdom. जसं इस्रायलचा लोक चिंताले ते किंगडमान आसा म्हूण पूण जेजू म्हणटा तुमी हुंय आसा तुमी हेलाच्या किंगडमान आसा लिसन इट्स नॉट ओनली दॅट वन फारिसेव हे टीचर जावन आसा दुसऱ्यांक सांगताले देवाचें उतर सांगोंक भोंवताले बट वेर दे आर हुंय आसले ते लिसन वो unto you scribe and Pharisees hypocrites you are actor for ye shed the kingdom of heaven against men. Listen कितें म्हणटा तें For ye neither go in yourself. तुम्ही भितर सरवना किंगडमान. पूण फारिजेव चिंताले मोगाच्या बाब म्हणटा आमी किंगडमान भितर आसा म्हूण. आमी हें सगळें करता म्हणून कामां आमी खरेंच किंगडमान भितर सरल्या पूण जेजू सांगता तुमी भितर सरोंकूच ना. ताका लागून एक दीस मोगाच्या बाब म्हणतो एक टीचर जेच्या फुड्यान येयलो जो दुसऱ्यांक शिकयतालो लायक अ प्रिचर आणि ताका बावड्या खबरच ना आपूण किंगडमाच्या भायर आसा म्हूण पूण तो चिंतालो आपूण किंगडमान आसा म्हूण आनी जेजू ताका सांगता लिसन वंडरफूल टीचर जावन आसा निकोदेमस म्हणटा पळय तो आनी जेजू म्हणटा chapter 3 verse 10 Jesus answered and said unto him art thou master of Israel and knowest not these things तुका खबर ना man must be born again to go heaven. आणि वो मोगाच्या बाब म्हणटा निकोदेमस सगळे आदेस चिंतालो आपूण मास्टर म्हूण प्रिचर म्हूण पूण तो हुंय आसलो किंगडमाच्या भायल्यान आसलो नो भितर लिसन मोगाच्या बाब म्हणटा लास्ट जावन आसा चर्च मेंबर यू नो माय फ्रेंड many people who think they are kingdom born again believer will left on earth and once they die they go straight in hell. कित्याक लागोन जेजू आमकां सांगता मोगाच्या बाब म्हणटा कितें तें लिसन जुडास जावन आसा गुड एग्जाम्पल मोगाच्या बाब म्हणतो तो जेजूच्या बरो आसलो किंगडमाची खबर पासून सांगतालो मिलाग्री पासून ताणें केली दुसऱ्यांक ताणें सांगलें रिपेंट जाया म्हूण जिवीत बदला म्हूण रिपेंट जुडास द गुड एग्जाम्पल जुडास डन सायन्स एंड वंडर मिलाग्री केले ताणें दुसऱ्यांक खबर सांगली पूण तो केन्नाच किंगडमान भितर नासलो मोगाच्या बाब म्हणतो तो जेजूच्या मिनिस्ट्री नासलो जायते कडेन तूं आयज चर्चीन आसा आनी हुंय आसा बट द thing is my friend are you in the kingdom of God? That's so important because Jesus said not everyone said Lord Lord shall enter the kingdom of heaven.
But he that doeth the will of my father, म्हज्या बापाची कुशी कोत्ता पळय तो, म्हज्या बापाच्या लॉ पाडटा पळय तो. And then Jesus said, many shall say unto me that day, Lord, I am preacher, I तुझ्या ताय ऐकल्या, I प्रोफेस केल्या, I देवचार काढल्या, I विस्मिता केल्या Lord, I चमत्कार केल्या Lord. And Jesus ताका कितें म्हणटलो? And I will profess unto them, I never knew you. Depart from me, that ye that work iniquity. Who asle ye? Churchin asle. Milagri kotal, sagane kotale, Judasaच्या भाषेन. They are like a Judas. ताय आयकोताले, देव तेकडे उलयतालो. Milagri, signs and wonder. पण हुंय असले? किंगडमान ना, किंगडमाच्या भायर. And Jesus तेका धाडटलो हांव तुका हो कोना कर्स ऑन म्हज्या फुड्यान लो. You are not in my kingdom. I ask you, my friend, have you come like David? Lord, examine me, Lord. Lord, मुझे चौकशी कर, Lord. Please चौकशी कर. My friend, it's a time today to check your salvation. Test your salvation. Examine me, just like a David cried. He said, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me, and lead me in the paths of everlasting. I ask you, my friend, Davidaच्या भाषेन तू रडला? Davidaच्या भाषेन तू रडला देवाच्या मुखार? David पाद्रीच्या फुड्यान वचोना, पास्टराच्या फुड्यान वचोना. He go directly to God, and he said, God, help me, God. God, examine me, God. And Bible सांगता, examine yourself. तुझ्या salvationची चौकशी कर म्हणलेले आसा. Probably you will think you are in the kingdom and not, my friend, just like a Pharisees, Judas. I ask you, जेजून कितें म्हणलेलें आसा? जेजून सांगलेलें आसल्यार देवचार एंड ऑफ द टायमार डिसीव करतलो लोकांक. वीट एंड द टेर तो बाराबंद दत्तलो चर्चीन. रियल बिलीवर and fake believer चर्चीन आसतले एंड ऑफ द टायमार. And fake believer चिंतले आपणी खरेंच किंगडमान आसा म्हूण. Listen, the field is the world, and the good seed the children of kingdom, but the tare कितें? The children of the wicked one. That's a deception, my friend, end of the time. लोकांक दिसतले मोगाच्या बाब म्हणून आपणी खरेंच स्वर्गार वयता म्हूण, बिलीवर म्हूण. पूण देवचारान तांकां अशें डिसीव करतलो म्हणटा जेजू. लूक लायक अ सेम, टॉक लायक अ सेम, प्रीच लायक अ सेम, सिंग लायक अ सेम. पूण ते कोणा भितरल्यान क्वॉलिटी यादचे ना जे जेजूची क्वॉलिटी होली स्पिरीट भितर मनशाक दिता पळय ती. रायचसनेस, ह्युमिलिटी, लव, जॉय, पीस. लिसन, जेजून उपरांत आनी एक मोगाच्या बाब म्हणून सांगलेलें आसा. रापण घालना म्हणटा सगळे तरेची निस्तीं हाडटा, ऑल कायंड ऑफ फिश. पण वयर काडला म्हणटच बरी बरी निस्तीं ना ती हूंय उडयता, भायर उडयता. जेजू सांग करता मोगाच्या बाब म्हणटा चर्चीन सबार तरेचो लोक आसतलो एंड ऑफ द टायमार. बिलीवर आनी फेक बिलीवर, आनी ते सगळे आदीस भागाक आसतले. पूण एंड टायमार जेन्ना हांव येतलो तेन्ना खरे पळय बिलीवराक आसा ताकाच हांव भायर काडून वतलो. They will go rapture. And ताका लागून जॉन सांगता, whosoever is born of God not commit sin. जो पवित्र आत्म्यान जल्मला ताच्या जिवितान कंटिन्यू पॅटर्न ना मोगाच्या बाब म्हणून पातक करपाची. कित्याक देवाची भुरगीं आसा म्हणलेली आसा जी देवाचें उतर पडटा. And in this the children of God is manifest and the children of the devil. Whosoever do it not, righteousness is not of God, neither love his brother. And ताका लागून मोगाच्या बाब म्हणटा जेजू तुज्या जिवितान येता तेन्ना कितें करता? जो पातकाचो वावर तुज्या जिवितान आसा पळय तो, किंगडमाचो वावर, देवचाचो वावर तुज्या जिवितान आसा तो डिस्ट्रॉय करून तुज्या जिवितान तो करून उडयता. आनी ताका लागून तो आयिल्लो आसा. जसो एक आमी झगडपाक वयता तेच परेन जेजू आनी एक गांवांक सोटया, स्वर्गा सोटया, कॉन्कर करपाक एक एकल्या मनशाचें जिवीत देवचाच्या किंगडमांतल्यान ताका भायर काडपाक. जेजू जिवे देवाचो पूत एक दीस मनीस जालो, देव मनीस जालो. आनी जॉन सांगता
he that commits sin of the devil. For the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifest, that he might destroy the works of the devil. देवताच्या किंगडमांतलो भायर काडपाक सोय ताचे मोडून उडोवपाक जेजू ख्रिस्त ह्या संवसारांत येयलो आनी मोगाचे बाब एक दीस जेजू तुज्या आनी म्हज्या पातकांचें फारीकपण दिवपाक जे आमी लॉ मोडल्या जे आमी गिल्टी जालेले आसा हांचे फारीकपण दिवपाक जेजू त्या खुर्साचेर जेलो मोगाचे बाब म्हणून. And Jesus gone to the cross in order to free us, in order to release us from the power of the darkness. आमकां सैतानाच्या किंगडमांतले भायर काडपाक आनी आपणाच्या किंगडमान हाडपाक आपणाचें जिवीत जियेवपाक आपणाचें लॉ फॉलो करपाक Jesus went to the cross and died on that cross a vicarious death. मोजी पातकां हांवें लॉ मोडल्या ती सगळीं पातकां बायबल सांगता देवान ताचेर घाल्ली म्हणटा मोगाच्या बाबणां तूं. And Jesus suffered terrible pain on the cross. आणि बायबल सांगता त्या वेळार जेजून व्हडल्यान बोबाड मारली, my God, why thou have forsaken me. God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but the world might be saved. I ask you, my friend, and Jesus died, buried and rose again. And the Bible said, if you want to come to kingdom, what you have to do? And Jesus said, the time is fulfilled, kingdom of God is at hand, repent ye and believe the gospel. Repent, change your mind, say sorry to God. And you have to come like a poor. In order to enter the kingdom of God, you must recognize you are poor, failure. तुझ्या कामांनी बेस पासून लाइफ तू जिवी जियल्या पासून तुका जायना भितर सरपाक किंगडमान. इट्स अ फ्री गिफ्ट जावन आसा, फ्री ग्रेस जावन आसा देवाची. आनी ताका लागून जेजून म्हणलेलें आसा, ब्लेस आर द पुअर इन स्पिरीट, फॉर देयर इज अ किंगडम. देयर इज अ किंगडम. आय विल टेल यू माय स्टोरी. एक धाकटी स्टोरी सांगता मुखाच्या बाबून खबर करच्या पयलीं. एक दादलो असलो आणि ताका एक भुरगो असलो 11-12 वर्सांचो. आणि मोगाच्या बाब म्हणून हो दादलो आपल्या भुरग्याचो इतलो मोग करतालो. आणि वचन जालें मोगाच्या बाब म्हणून एक दीस ताका कॉल येयले तेन्ना मोगाच्या बाब म्हणतो ओ दादलो दुकानी रडोंक लागलो. आणि कसलें कॉल? तुज्या चेड्याक एक्सिडेंट जाला आनी सगळें रगत रस्त्याचेर शिवरायलेलें आसा, पडलेलें आसा. सगळ्याक रगत मोगाच्या बाब म्हणटा. धाकटो भुरगो ताका गाडी मारून गाडी तेच्या वयल्यान वचोन तेजें रगत सगळ्याक रस्त्याक जाली. आनी जेन्ना हो पाय ऑफिसांतलो भायर सरून येयलो तेन्ना ताणें पळयलें मोगाच्या बाब म्हणून ताच्या पुताचें रगत सगळ्याक जमनीर पडलेलें आसा. आनी दुकानचे झर तो रडोंक लागलो तेच्या पुताचें रगत पळोवन ह्या जमनीचेर. आनी उपरांत ताणें पळयलें सगळे गाडये, मोटरसायकल्यो, गाडयो, ट्रक त्या रक्ताच्या वयल्यान वयता आपल्या पुताच्या. आनी तेच्या लागीं पडोवंक घडोवना मोगाच्या बाबडान. आनी ताणें आपलो कोट काडलो आनी व्हडल्यान दुकानी म्हणूंक लागलो, स्टॉप, प्लीज स्टॉप, प्लीज स्टॉप, बंद करा, गाडये चलोय नाका, म्हज्या पुताचें रगत ये, म्हज्या पुताच्या रक्ताच्या वयल्यान व्हरू नाका गाडये. That is exactly, my friend, the love of God. If you reject the Jesus blood today, if you reject the blood of Jesus, how much the pain the Father will get. कितली व्हडटी बापाक पेन भोगचे ना काय. जर तरी असल्या बापाक धाकट्या भुरग्याच्या रगताक पळोवन आनी तेच्या वयल्यान ट्रक वयताले तेका पळोवंक घडोवना जाल्यार देहा जेजूचें रगत कितलें इनोसंट आसचें ना मोगाच्या बाबडा तूं. आनी जरी तर हांव आनी तूं आय तेका मानून घेवना जाल्यार जशें बापाक पेन जाली तेच परी आमच्या सर्गीच्या बापाक कितली पेन जावचें ना. आनी ताका लागून बूक ऑफ हिब्रू सांगता मोगाच्या बाबण तो, हाव मच सरल पनिशमेंट सपोज he thought worthy who have trodden under the foot the Son of God and count the blood of the covenant where he sanctified. I ask you, my friend,
जर तरी असल्या बापाक आपल्या पुताची दुःख भोगली, आपल्याच्या पुताचे रगत पोवन जेजूचे रगत कितले इनोसंट जावन आसा. आणि जेजूचे रगत म्हज्या भाव भयणां तुका क्लीन कोत्ता, नितळ कोत्ता. तू कितलो व्हडलो पातकी पासून आसा जाल्यार जेजूचे रगत इनाफ म्हज्या भाव भयणां. आणि जेजूचे रगत तुका इनाफ. आणि ताका लागून देवान त्याच्या पुताचे रगत वारयलां तुजी पातकां काबार करपाक धुवपाक. Come today. I ask you to close your eyes. I ask you to close your eyes.